सरकार न्हू आज इलेक्शनाक लागून सगळी गॅरंटीची आश्वासनां दिता आनी आमची ही गॅरंटी ती गॅरंटी हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदता जे लोक आझाद मैदानाचेर उपोशणाक बसलेले हांगा आवाज काडपाक येयले गर्दी केल्ली हांगा पणजेन त्या लोकांक हांव उगडास करूंक सोदता। सरकारान जर गॅरंटी दिली जाल्यार इतले लोक हांगा कित्याक येवन बसलेले? सगळ्यान पयलीं घे आमचे कोस्ट गार्डवाले आसा ते म्हणजे दर्या देगेक काम करतात ते आसा, कदंबा बसवाले आसा, पारा टिचरी आसा, बालवाडी टिचरी आसा, संजीवनी कारखानो आहा, सगळे बाबतींत टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणनाका सगळ्यांनी हांगासर उपोशण केल्लें आसा ह्या 10 वर्सां। सरकार जर इतली बरी गॅरंटी दिता जाल्यार हे सगळे लोक आज हांगासर पावले कित्याक लागून? पावले एकाच लागून की सरकाराची जी गॅरंटी आहे सरकार दिवंक सोदता ती खंयच सरकारान पुरेपूर केले ना। आमकां श्रीपाद नायकाचूच घेया 25 वर्सां आज श्रीपाद नायक सांगता सरकाराची गॅरंटी आसा आनी सरकार हे करतलो ते करतलो आपल्याक एक चान्स दिया म्हणटा परत येता। 25 वर्सां तुका चान्स दिलो लोकांनी, तुवें कितें केलो? तुवें कांयच करूं ना। लास्ट तुमकां सांगता हालींच एक म्हयन्या 2 म्हयन्या पयलीं हांगासर एसटीचे भाव बसलेले उपोशणाक तेन्ना तो हांगासर फर्स्ट टायम 25 वर्सांनी आझाद मैदानाचेर फर्स्ट टायम श्रीपाद भाऊ आमच्या हांगासर आझाद मैदानाचेर येयले खबर घेवपाक। तांकां खबर आसा तेंची खुर्ची डगमगता म्हणून काय कित्याक अशें म्हणून। जेन्ना मनोहर पर्रीकर जेन्ना असलेले तेन्नाय तांकां दामून दवरले, तांकां फक्त तुमी सेंट्रलाक वचपाचे आनी तुमी काय आवाज काडपाचे ना, तुमी कोणाचें कांय करपाचें ना हें तांकां दिल्या उपरांत मेव मेव करपाचें मांजर कशें ओग्गी येयले रावले। दुसरी गजाल आसा तेन्ना येयल्या उपरांत त्या भुरग्यांनी एसटीच्या भुरग्यांनी ताका सरळ विचारले की आमचो जो प्रश्न आसलेलो दिल्ली आमच्या कमिटीन व्हेल्लो तुमी ते कितें केलें? ना ते म्हाजें आयकना। अरे तुजें आयकना जाल्यार तुका परत कित्याक दिवंक जाय? कित्याक तुका परत दिवंक जाय लोकांनी विचारूंक जाय। संजीव तुवें आमचे खंय ते पेडण्यान मोपा केले खंय आसा पेडणेकारांक सर्वीस? पेडणेकारांक सर्वीस ना। तेंचे जाग्याचे पयशे खंय दिले तुवें? कांय ना। रोड तुवें केले शेतां बातांचे सगळे तुवें नाशाडी केली खंय तुवें हें केलें? हो प्रोजेक्ट पळय आसा रोडाचो हो खंयचो? सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो। तुवें एक तरी रोड सारको केला का ना? पाहणी केल्या ना। दुसरी गॅरंटी व्हडली दिता तुमी आमची सरकाराची 3 सिलिंडर दिता म्हणलेले खंय आसा? ती ना गॅरंटी। धनगराची घरां थंय बांदून दिले ती तांकां गॅरंटी ना, तेंचे ते कॉलेप्स जाता। दुसरी गजाल थंय झाडां बिडां मारली तेन्ना सांगले आमकां तुमचे हे झाडां सकट कितें आसा ते आमी सगळे पेमेंट करतले, ते दिवंक ना। खंयची गॅरंटी श्रीपाद भाऊन दिल्या आनी कितें केला ह्या गव्हर्मेंटान? आज गव्हर्मेंटा कडेन उलोवपाक अशें तेंचे कांयच ना। तेंच्यांनी आतां व्हडले न्हू हे दिला तेंच्यांनी खंय ते दाखयता तुमकां हे पळय हे आतां तेंच्यांनी बरयलें हे दिला कोठ्यांनी आमी हांगा मोडल्या थंय मोडल्या म्हणून दाखयता। ओ कोणाचो पयसो? तुमी एकट्यानी तानावडकर चीफ मिनिस्टर जावं श्रीपादान दाखोवपाची की आमची प्रॉपर्टी विकल्या आनी आमी हे सगळे रोड बीड सगळे केला म्हणून। हे जे तुम्ही सगळे पळय गॅरंटी दिल्या ही गॅरंटीची हांव तुमकां विचारता तुमी खंयचे बाट घेतल्यानी? तुमी तुमचो पेमेंट वाडयला, तुमची प्रॉपर्टी तुमी वाडयली, लोकांच्या कुस्तार तुमी केले। तुमकां लोकांनी बसोन लोकांनी तुमकां घटसाण दिल्ली, तुमकां गॅरंटी दिल्ली आमची कामां करपाक, तुमी एकूय काम केलें ना। आज म्हाका हेच सांगी दिसता लोकांक जागृत करून दिसता की आज सरकाराची फुकट सवायची जी बातां पळय आसा ती एकूय धड ना। संजीवनी कारखान्याक 3 वर्सां पयलीं 4 वर्सां पयलीं सांगलेली की तुमकां आमी सगळे करून दितले, आज पर्यंत ना। हांगा तेंचे हाडले तेंचे ना। बालवाडी टिचरीचे आश्वासन दिले बरोवन काय दिवंक ना, तेंचे आश्वासन काय ना, ती थंयसर आसा। बरें बालवाडीन जो प्रोडक्ट आहा तेंचो आमी हांगासर उल्लेख केल्लो। मिनिस्टर आपल्या फॅमिलीच्या कंपनींसून हाडून ते प्रोडक्ट दिता आनी जबरदस्ती लोकांक घाला म्हणून आनी भुरग्यांचें वजन वाडया म्हणटा। कशें वाडोवपाचें? म्हणजे हे सरकार आपल्या फॅमिलीचे, हे सरकार त्यांच्या पगारवाडीचे आणि त्यांच्याच हे जे कुटुंबाचे हे सरकार, दुसऱ्याची कोणाचे ना। ह्या सरकाराच्या गॅरंटीन आम जनता बायलां सगळी त्रासान आसा। बायलांचे संरक्षण यांच्याकडे ना। क्रायम कितलो वाडलेलो आसा। ह्या सरकारची एकूय गॅरंटी म्हणटा ती आजपर्यंत सारकी जावंक ना आणि जावचे ना। म्हणून आमचे रिक्वेस्ट आहा लोकांक चिंतून कितें ते काम करपाक जाय आणि चिंतून खंय वोट मारपाक जाय ते मारपाक जाय।
सरकार खंय पर्यंत फेल जाला हे आझाद मैदानानूच दाखयला। ह्या आझाद मैदान सगळ्या कडसून लोक येताले, सगळ्या कडसून लोक सांगताले आमकां वता, हीच तिडक लोकांनी भायर काडपाची। तुमकां जे लोकांक त्रास केला तीच तिडक भायर काडपाची आणि दाखोवपाची सरकाराक की तुजी गॅरंटी आहा ती आज आमी सकयल उडयता म्हणून। देव बरें करूं। मॅडम तुवें म्हणल्या फाटल्या 25 वर्सांनी काय काम जावना, पूण श्रीपाद भाऊ 5 टायम निवडून येयला, कितें काम करता म्हणून निवडून येयला आसतलो न्हू? पळय कितें काम करता अशें म्हणून कितें आसा मरे, हिंदू हिंदू म्हणून ताणें आपली मतां घेतला। नॉर्थाक तेका सांग सावथाक घेवन राव, जाता जाल्यार पळय, जावचें ना। आनी ह्या लोकांक, हिंदू धर्माच्या लोकांक रामाच्या नांवान फसयला, शिवाजीच्या नांवान फसयला आनी वोटींग घेतलेलें आसा तेणें, कांय तेणें बरें करूंक ना। कळ्ळें तुका? 5 फावटी येयला कित्याक ना, तो आमचो, तो भाऊ आमचो बरो, तो थंड स्वभावाचो, ताराताई मंदाताई काकाताई अशें करूनच तेणें दीस काडल्या आनी एक खंय तरी एक तो वयर बरो करतलो म्हणून आज पर्यंत तेणें दाखोवपाचें की तेणें संसदान कितले फावटी उलयला आनी म्हाका काय सांगपाचें ना। गोंया खातीर काय करूंक कांयच ना करूं, तेचें आयुश्य हाडलें, थंय खंयच्या भुरग्या कामाक आसा? पेडण्याच्या भुरग्या कामां आसा? आमचे निवाड्याचे वास्कोचे पडूच पडो, तुज्या निवाडे वास्को थंयसरले बेश्टे बोवाळ मारता ते टॅक्सीवाले, ते थंयसरले पेडण्याचे टॅक्सीवाले, तांकां थंयसर एअरपोर्टाचेर वेवस्था ना तेंची, जाल्यार कितें फायदो? 25 वर्सांतून जीव गेलो, 5 फावटी निघलेलो, तूं झेत मारता। तुज्या दारान गेले की न्हू हांगा दिल्ली दाळ आनी शीत नुस्त्याची कडी ते तुका खावंक मेळटा, म्हणूनच तुका आनी काय तुजे उपयोग लोकांक जावंक ना। तो रिपोर्ट कार्ड दाखयता ना की 25 कितें कितें केला करून, कसले रिपोर्ट कार्ड दाखयता? लोकांनी सांगून न्हू, म्हाका सांगा तेजो रिपोर्ट कार्ड म्हजे कडेन हे पळय, तेजे हे तेंचे आतां आमकां दिल्ले आहा, कितें आहा हेतू, खंय तेणें कितें बरें केलां म्हणून म्हाका तुमी सांग। मॅडम तूं म्हणटा तुका लोकांनी सांगला, पूण लोकांनीच ताका निवडून हाडला। लोकांनी निवडून हाडलो तुमकां सांगता कितें? एक लोकांक विश्वास आसलो की फुडल्या फावटी तरी आमचें काम करतलो, फुडल्या फावटी तरी आमचें काम करतलो, पूण तो एकाय वेळार काम करूंक पावलो ना। कितें काम केलें तें सांग? अरे 25 वर्सान पयले फावटी तो एसटीक मेळपाक येयलो, पयले फावटी। हेज्या पयलीं आझाद मैदानाचेर कितल्या लोकांनी हांगा उपोशण केलें, खंय पावलो? तेका सरकाराक एक फावटी तरी तेणें हें केलें काम, म्हाज्या बाबा हें काम जावं ना म्हणून तेणें जावं आपल्या हेका प्रमोद सावंता कडेन, तानावडे कडेन मिटींग करून हे लोकांचें तुमी काम कित्याक करिना अशें म्हणून विचारलें। तेका एक म्हळें बळीचो बकरो कसो तेका कुशीक दवरता, हे भाऊ तूं उलयनाका आमी पळयता, ते भाऊ तूं उलयनाका आमी पळयता। पर्रीकारानूय तेच केलें आनी हे बी तानावडे आनी प्रमोद तेच करता आनी भाऊक दामून दवरता। आज लोकांनी फुडें सरपाची गरज आसा, लोकांक चिंतपाक जाय की आमी भाऊक, म्हाका एका दोगा मनशांनी सांगलें सुद्दां पेडण्याच्या लोकांनी की आमी तेका 5 फावटी हाडून आमच्या भुरग्या बाळांचें आमी नुकसान करून दवरलां म्हणून। आज आमी पेडणेकार सुदारतले म्हणून खंयच आमकां सुदारूंक दिवंक ना हेंच्यांनी हेंचीच पोळी भरलेली आहा। मॅडम एक गजाल जाली, ताची काँग्रेसचो सावथ कॅन्डिडेट विराटाने एक कमेंट केला कॉन्स्टिट्युशनाचेर, तर तुमी तेका सपोर्ट करता, जे ते उलयला तो पळय तेणें कितें उलयलां न्हू, तेणें आन्सर केल्लें आसा आनी तेज्या ह्या सरकाराची कितें आहा, गॅरंटी सगळी फेल जाल्ली आहा म्हणून येद्याच्या गजालीक लागून येद्याचे येदे करता। ते तेज्या बद्दल तेणें कितें विराटोन तेका कितें आन्सर दिवंक जाय पळय ते पुरेपूर दिल्ले आहा, पुरेपूर दिल्ले आसा। म्हाका आनी तेज्या बद्दल काय, आनी हांवें तांकां कितें सांगलेलें आहा, जर ते लोक ह्या बद्दीन उलयता जाल्यार खंय आहा तुमी कितलें नुकसान केलें लोकांचें, ते हेका लागून कायद्या कानून लागून ते पळया न्ही। मॅडम लोक म्हणटा नये लोकांक चान्स दिवपाचे पॉलिटिक्सान, आनी पल्लवी देंपो एक न्यू एंट्रंट म्हणटा, तुमी कशें पळयता तेजेर? पळय पल्लवी बाबतीन हांव तुका सांगता की म्हाका अजिबात हो कॅन्डिडेट पळय हेंच्यांनी हाडला हेज्या भितर जर पल्लवी पयलीं पासून जर हेंच्या भितर आसलेले जाल्यार एक वेगळी लोकांच्या समाजा भितर न्हू, फक्त म्हाजें कॉलेज आसा, म्हाजें फुटबॉलाची आसा, हांव ते पयशे कमोवपाक लागून आसता, हांव ते लोकांच्या समाजाचें कांयच करना। तिणी आतां सांगलें आपणें इस्कॉल बांदलें, कॉलेज केलें, म्हाका तिणी सांगूची झोपडपट्टीच्या भुरग्यांक तिणी एडमिशन दिलां म्हणून। म्हाका एकूच सांगता, ते चिम्मल पळय आसा ते चिमलाच्या भुरग्यांक तेणी एडमिशन दिलां म्हणून, एड्रेसाचेरूच तांकां सांगता एडमिशन फूल जालें म्हणून आनी तांकां धांवडयता। म्हाका ह्या बायलेन आपल्या ब्लॅक मनी पळय आसा तो वायट करपाक लागून ती पॉलिटिक्सान देंवल्या अशी म्हाका गॅरंटी दिसता।